नमस्कार, पळया अपडेट खबरो। माध्यम धोरण सरकार मातशे बदलता, 8 दिसा भितर निर्णय। मुख्यमंत्र्याची मीडियाक जाप। वीज पुरवण्याचे परिस्थितीचो घेतलो नियाळ। मंत्रिमंडळ फेररचणुकेचे किते ते चौथी उपरांत। मान्सून भारतान पावलो, दक्षिण पश्चिमी पावस केरळान पावलो। भारतीय हवामान खात्यान केले जाहीर, 6 दीस उसरा। सुमित्रा महाजन लोकसभेची नवी सभापती। एकाच मतदारसंघातल्यान सेगीत 8 फावट लोकसभेचेर वेचून येवपाचो केला विक्रम। 16वी सभापती म्हूण बिनविरोध आयली वेचून। गोयच्या मायनिंगाचेर केंद्राकडेन चर्चा करतलो। हेच म्हयन्यान मायनिंग धोरण थारायतले। मुख्यमंत्र्यान केले स्पष्ट। ओडिशा सरकारान मायनी परत सुरू केल्ल्यान गोंयांतूय आर्ग्युमेंट। आणि गोंयान गुन्यांवांचे प्रकार पद्धती बदलत चल्ल्यात। पुलिसांनी सक्षम जावचे। पीटीएस वाळपयचे दीक्षांत सुवाळ्यान मुखेल सचिवाचो 650 नवे कॉन्स्टेबलांक उलो। खबर विस्तारान। माध्यम भास धोरण सरकार मातशे बदलता। 8 दिसा भितर निमणे किते ते थारायतले अशी जाप शिक्षण मंत्री पर्रीकारान मिडियाच्या प्रस्नाक दिली। सुप्रीम कोर्टाच्या निकालाच्या फाटभुंयेर माध्यम धोरणाचो अभ्यास चल्ला। मिडियान वीज पुरवणेचोय प्रस्न काढलो। पावसाळ्यात परत परत लायट वता ताका भुयारी केबलिंगच उपाय अशेंय पर्रीकारान म्हणला। खंयच्या वाठारांनी लायट चड वता ताचो नियाळ वीज खात्याक ताणें घेवंक लायला। मंत्रिमंडळ फेररचणुकेचेर चौथी उपरांत उलोवया अशी जाप ताणें दिल्या। ताका लागून बदलाची शक्यताय आसा अशें सध्या तरी दिसता। एमआयची काय चिंता करू नाका, आमचे परफेक्ट हा। फक्त ते मातशें वर्डिंग रीड्राफ्ट करचे पडटलें बेस्ड ऑन आतां मदींच सुप्रीम कोर्टाचो डिसिजन येतलो ह्या जाणातलो। सो बाय इंटरप्रिटींग द सुप्रीम कोर्ट डिसिजन वी विल हॅव टू स्लायटली रीड्राफ्ट अवर पॉलिसी। मायज मॅन तशीच उरतली, कांयच चेंज ना तातूंत तसो। फक्त ते काही शब्द सुप्रीम कोर्टाचे हाज्या प्रमाणे वापरचे पडटले। आनीक 8 दिसांनी 90% of the last 1.5 months is related directly with the storm and gusty winds, powerful winds eta big trees are being uprooted and they fall on the line. There are sometimes cases of branches falling on. Those could have been avoided had proper trimming takes place. If the department goes in trimming the branches, बऱ्याचदा कोण ना कोण तरी कंप्लेनी करता आणि मागीर डिपार्टमेंटाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडच्यान त्रास जाता। त्यामुळे प्रूनिंग हॅज बिकम अ बिग प्रॉब्लेम। दीज आर द रिजन्स वाय वी आर सफरिंग फॉर पॉवर। A long term solution is of course underground, but that is not a easy solution and not a cheap one because it will cost 25,000 crores. पण ताज्या खातीर हांवें जी मिटींग घेतलेली ती एक टेम्पररी कशें हें करप ते एरियाज ऑफ ट्रबल आयडेंटिफाय करून सांगला तांकां आनी त्या एरियेन वी विल गो फॉर underground or something like that. Secondly, what I have suggested, थिवीम पावर स्टेशन आहा थंयच्यान रेडियली आउट वता, थिवीच्यान म्हापश्यां येता पार्देसाक आनी म्हापश्याच्यान मागीर ती खंय तरी हांगा वता, पर्वरी वता, एक हांगा वता, दुसरे कडेन वता। इंटरलिंकिंग ऑफ द एंड्स हॅज नॉट बीन कॅरीड आउट सो दॅट इफ वन लायन इज कट डावन बाय storm or a tree falling, you can circulate power through other lines. But it will take some time. This has been neglected for last Department has been neglected for last 8-9 years. हे प्रॉपर स्टाफ ना, सारकी प्रमोशनां जावन ना, हाजे कारण रिक्रुटमेंट रूल अशें मॅन्युप्युलेट केले 15-20 वर्सां पयलीं की ओनली डिप्लोमा होल्डर्स केम अप एंड देरफॉर देर आर नो सुपरिटेंडेंट इंजिनियर, नो एलिजिबल इंजिनियर फॉर प्रमोशन टू SE, CE. These are the basic problem of the department. But if you go to see, I have now issued direction to work on this line. हांवें तुका सांगलां ऑक्टोबरान करतलो मिड वे म्हणून सांगलां 2.5 वर्सां केन्ना जाता तो हिशोब काड आनी त्या दिसा म्हाका विचार मागीर तुका सांगता 9 मार्च रिक्सो 9 सप्टेंबर 11 दिसाचो गणपती तुकाच यो म्हणजे। मान्सून भारतान पावलो। दक्षिण पश्चिमी मान्सून केरळान पावलो म्हूण भारतीय हवामान खात्यान जाहीर केले। अंदू मान्सूनाक उशीर जाला। वर्सा सादारण 1 जूनाक मान्सून केरळान पावतालो आनी 5 ते 6 जून म्हणल्यार गोंयान पावतालो। अंदू केरळातूच मान्सून 6 जूनाक पाविल्ल्यान गोंयान पावंक 10 ते 11 जून जातलो। मोसमी पावस अंदू वर्साचे सरासरी परस उणे आसतलो म्हूण वेधशाळेन अदमास केला।
दक्षिण पश्चिमी मान्सून शुक्रारा केरळांत पावलो. भारतीय हवामान खात्यान ही खबर जाहीर केली. मान्सून भारतांत पाविल्ल्यान शेतकारांक थाकाय मेळ्ळ्या. हरशी 1 जून म्हळ्यार मान्सून केरळांत पावता. ह्या वर्सा तो 6 दीस उसरा पावला. उत्तर भारतांत सध्या कालोराक लागून लोकांचे हाल जाल्यात. गोंयांतय तीच परिस्थिती आसा. गरमी बरीच वाडल्या. 1-2 दीस मदीं पावस पडिल्ल्यान लोकांक कालोरांतल्यान मातशी थाकाय मेळ्ळ्या. फुडल्या 5-6 दिसां भितर म्हळ्यार 10 ते 11 जून मेरेन मान्सून गोंयांत पावपाची शक्यताय आसा. अंदू मोसमी पावस सरासरी परस उणो आसतलो असो अदमास आसा. जूनांत पावस तितलो दाट आसचो ना. वेधशाळेच्या म्हणण्या प्रमाण जुलय आनी ऑगस्टांत बरो पावस पडटलो आनी सरासरी पावस जाय तितलो आसतलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. सुमित्रा महाजन लोकसभेची नवी सभापती जाल्या. बीजेपीची सुमित्रा वर्स 1989 सावन इंदोरा सावन खासदार म्हणून लोकसभेचेर सेगीत वेचून येता. एकाच मतदारसंघातल्यान सेगीत 8 फावट लोकसभेचेर वेचून येवपाचो बायल मनशेचो विक्रम तिणें केला. हे पयलीं वाजपेयी सरकारांत ती केंद्रीय मंत्री आशिल्ली. मीरा कुमारा उपरांत लोकसभेचे सभापतीपद बायल मनशे कडेन दवरपाची पद्दत बीजेपीनूय फुडें चलयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन तिका परबी दिली. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.